जेवली काय माझी भुरग्यानो? जेवली? म्हाका न्हीद ना. जेवून खाऊन म्हटल्यार आतां पळोवया कितें जालें. हे पळय, यो रे बाबा अशें म्हणून आपूण आपूण जीव थकलो. आतां पळया, हे पळय, हेका लागून हांव खंयच वचना. कित्याक लागून वचना? हेका लागून टापक करून पडटलो केन्नाच कळनासतना. टापक करून मागीर उखलचें पडटा म्हाका हेका. नाकार पडत म्हणून लिपून रावचें पडटा. नाकार पडलें आनी उरता अशें वाऱ्यार पडटा. तें सोदून हाडप मागीर. टापक करून आवाज येता. खंय पडटा तो मागीर दिश्टी पडना. मागीर सोदचें पडटा हेवटेन तेवटेन आनी मेळत ना जाल्यार मागीर घरान येवचें पडटा. हांव भायर येता म्हणसर गायब जालो जाल्यार मागीर म्हाजो अपूर्बा हेंच्या कडेन हांव मोग खूब करता. मोगाचें म्हाजें. म्हज्या हजबंडान म्हाका हेल्प केल्लो हाडलेलो तेन्ना लावपाक खणपाक. हेका लागून हांव खंयच वचना. इल्लो जायना म्हाजो अपूर्बायेचो तो. पडलो डबाक करून धांवून येयलें. न्हिदून आनी खंय वचपाकूच दिसना. कितलीं कामां आसता म्हाजीं, पण हांव खंयच वचूंक पावना हेंका लागून.